टीसीपी मंत्री विजय सरदेसायन माडेलांतल्या शेतकऱ्यांची मंगळारा भेट घेतली. शेतकऱ्यांक त्यांच्या लढ्यात आपलो पुराय तेंको आसा म्हूण टीसीपी मंत्री विजय सरदेसाय उलयला. RDX Goa bureau report. Cyclone risk mitigation म्हणटा तें थंय जावचें ना. ती कंट्रवर्शियल इशू तो. ती जमीन सरकारान ग्रॅब केल्या अशें तांच्या शेतकऱ्यांक दिसता. चण्याच्या कोतान सरकारान ती जमीन घेतिल्ली आहा. हाजे पयलीं सरकार खूब कितें करूंक गेला, लोकांनी रेजिस्ट केल्लें आहा. हांव तांचो आमदार, आतां हांव मंत्री आहा. आमकां कांय विसरनासतना कोण तरी घंटी म्हणून येता आनी थंय काडटा आनी घालता. तांकां हांवें पयर पुर्राद दिवपाची आहा ती दिल्या सारकी. थंय तें तशें ओगीच येवचें ना. मुख्यमंत्र्या कडेनूय हांव उलयलां. हें आमच्या सरकाराची पयलीं फायल प्रोसेस जाल्ली. सायक्लोन मिटिगेशनाचे खातीर ओगीच हाडून खंयूय घालप नासता तें. It should be in a proper area. This area is not at all connected to that. World बँके कडच्यान पयशे मेळूंक जाय म्हूण खंयूय घालप अशें जावंक शकना. आनी लोकांचें थंय ऑब्जेक्शन आहा. थंय इंटिग्रेटेड एग्रीकल्चर कॉम्प्लेक्स एक करूं येता आमचें. पूण परते परते लोकांक आमी जागोवप थंय आनी परते परते तांकां हिणावप हें सारकें न्ही. हांवें आज तांकां इन्स्ट्रक्शनां दिल्लीं.